ज्या सुटके झुजाऱ्यांची नांवां हुतात्म्यांच्या वळेरींत नोंद ना तांची नांवां नोंद करपाची प्रक्रिया गृह मंत्रालयान केल्या सुरू. क्रांती दिसा मुख्यमंत्री उलयलो. गोंयभर क्रांती दिसाचे सुवाळे. देशांत क्रांतीचो उजो पेटोवपी राम मनोहर लोहिया आनी दीनदयाळ उपाध्यायाक 1967 सत्ता परिवर्तना उपरांत रोखडेंच मरण. राज्यपाल म्हणटा वाद नाका, पूण संशोधनाची गरज. तुया पार्सेच्या तरणाट्याचेर बिबट्याचो हल्लो. मोटारसायकलीन वतालो, बिबट्यान उडी मारून उजव्या पांयाक धरलो. जीव वाटोवन ज्ञानेश्वर पावलो हॉस्पिटलांत. बांगिणी कोयराविल्याच्या प्रकल्पा आड थळाव्या आमदाराचो पंच आनी समर्थकांक घेवन प्लांटाचे सुवातेर मोर्चा. युनेस्को दायज सुवातेच्या वाठारांत प्लांट म्हणून दावो. कारवार कोंकणी दिशादर्शकांचेर काळो पेंट फासपाच्या प्रकरणांत जिल्लो कोर्टान घेतली दखल. 5 जाणां आड आरोप. गोंयच्या दर्यादेग वाठारांनी वाडपाक लागल्या बेकायदेशीर धंदे. परवाने नासतना चलतात डान्स बार्रां. गोंयचें पर्यटन बदनाम. पर्यटन मंत्री रोहन आक्रमक. सरकार प्रकल्पांच्या नावार गोंयच्यो जमिनी भायल्यांक विकूंक सोदता. दाबोळे कसलीच उदरगत ना. मिनी इंडिया प्रकल्पाच्या नावान जमीन विकूंक सोदता, काँग्रेसीचो आरोप. पंचायत वेंचणूक जाय मेरेन 175 पंचायती चलतल्यो प्रशासकाच्या मार्गदर्शनाखाला. प्रशासक सोमारच्यान घेता पदभार. पंचायत सचीव बीडीओ करतले आदार. दिवचलचो प्राणी मित्र अमृत सिंह राना खात्याच्या कटकटींक लागून एनिमल रेस्क्यू करपाचें काम सोडपाचो विचार करता. खुबशे अधिकारी नाका नाका ते आरोप करता म्हूण विटला. माविन गुदिना आड वीज घोटाळ्याची परत चौकशी करात म्हण मॅजिस्ट्रेटाची ऑर्द चुकीची. प्रक्रियाच बेकायदेशीर. डिफेन्स आदोगादाचो दावो. फुडली सुनावणी 23 जूनाक. मुख्यमंत्री जावपाच्या आशेन बीजेपी सोडून गेल्ले परत बीजेपीत येवपाक सोदता. आमकां तांची आतां गरज ना. राहुल गांधी निर्दोश आसल्यार ईडीक जापो दिवच्यो, तानावडे उलयलो. अग्निपथ येवजणेत मोठो निर्णय. केंद्रान सीएपीएफ आसाम रायफल्स भरतीत अग्निवीरां खातीर 10% आरक्षण केलें जाहीर. अग्निवीरांच्या पयल्या बॅचेक पिरायेंत 5 वर्सांची सूट. Mission for political reservation for scheduled tribes of Goa संघटने वतीन केप्यां पालिका गार्डनांत रिझर्वेशन जाय म्हण सभा. केप्यां गांवांत रॅली. जमणी बळगावपाच्या प्रकरणाची चौकशी करूंक नेमिल्ल्या एसआयटीन मडगांवां घोगळांत विक्रांत शेट्टी म्हणटा ताका बनावट डॉक्युमेंटा खातीर केलो अटक. माजाळी कारवारांत चित्तकुला पुलिसांनी जप्त केलो 51,000चो सोरो. मोटार सोडून दुबावीत पळ्ळो. पुलीस घेता सोद. पेडण्या सावळवाड्यार पावसान लायटीचो खांबो रस्त्यार आडवो. येरादारीक आडखळ. हालींच खांबो घाल्लो, बाबत काम म्हण पडलो, थळाव्यांचो आरोप. हिंदू राष्ट्राच्या स्थापनेक आपलो पुराय तेंको म्हणटा बीजेपीचो मयेचो आमदार पेमेन शेख. रामनाथी अखिल भारतीय हिंदू राष्ट्र अधिवेशनात वांटेकार जाल्ल्यांचे मानले उपकार. आसाम आनी मेघालयांत बुडटी, 31 जाण सोंपले. आसामांतल्या 19 लाख लोकांचे हाल. 1 लाख लोक पावले रिलीफ कॅम्पांत. गोंयांत कोविडाचो नेट वाडटा. फाटल्या 24 वरांत सापडले 139 दुयेंती. ऍक्टिव्ह केशी 733. पॉझिटिव्हिटी रेट टेकली 11%. गोंयचो international master Avadhi Ameya Vizag grand masters international open chess tournament 2022 परजळ्ळो. 10 रावंडा उपरांत 7 पॉयंट दिग्गजांक हरयले.